हॅलो गायज, वेलकम टू माय ब्लॉग. कशे आहात तुम्ही सगळीं जाणां? आयज चवथीचो तिसरो दीस. सो हांव चल्लो आतां कामाक. इतल्यान गावलो म्हाका बंटी. सो तो आनी हांव चल्लो कामाक दोगूय जाण. कामार पावन व्हडलो पावस लागलो, सामको मोठो सामको पावस. पळय तुमी पळोवंक शकतात केदो व्हडलो तो. आनी आयज म्हाका ड्युटी आसली कॅज्युलिटीन. सो थंयसर सामकी वावचड बसताली. तुमी पळोवंक शकतात कितलो पावस पडटालो तो. घरा पावन मागीर हांव फ्रेंडागेर वचपाक भायर सरलो. सो कुर्ता घातलेलो आयज हांवें. आयज हांव म्हाजी गाडी घेवन वचोंक ना, भावाची गाडी घेवन गेल्लो फ्रेंडागेर पावलो. हो तेंचो गणपती हो पळय. मागीर हांव मावशेगेर येयलो आनी हे पळय फ्रेंड, हे पळय सगळे म्हाजे फ्रेंड्स. मावशेगेरसून येता म्हणसर म्हाका टायम लागलो. सो टायम खूब जालो, ताका लागून मदीं व्हिडियो काडूंक गावूंक ना म्हाका. आनी हांव म्हाजो हांगासरूच ब्लॉग सोंपयता. थँक यू सो मच फॉर वॉचिंग.